हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आपसो सगळी बरी हा म्हणून आयज सच काय ब्लॉग ना, हितून जस्ट हे प्रिपेरेशन ब्लॉग म्हणल्यार पॅकिंग ब्लॉग. मेफीचे तुमी टायटलार चोयलां आसतलें. जस्ट पॅकिंग कोत्ता तें पॅकिंग येना मेफी कित कितें वता डिटेलान तेणें आख्खें शेअर केलां मेफीन. कित्याक हांवें कांय शेअर करूं ना म्हणल्यार कांय क्लिप काडून ना, कित्याक बापाक घेवन भितर आसलो तो मस्ती करूं लागलो. सगळो तेगे काडूंक लागलो. ताका लागून तेका घेवन हांव भितर रुमान रावलें. सो तेणें डिटेलान दाखयलां तुमकां, डिटेलान सांगिलां कितें वता काय तें, आनी तेगी मेसेज बी हा एंडा. सो आख्खें चोया तुमी आनी मागीर तुमकां एंडा मेळटा. ओके, लेट्स स्टार्ट. कांयच न्हू मेफीगे पॅकिंग चालू आहा आनी देनाक घेवन हांव भितर रावता. कित्याक तो कांय पॅक करून दिवपाना, सगळीं मस्ती करतलो. सो मेफीक सांगलें तूं शूट कर म्हणून कितें करता तें. डूइंग पॅकिंग, डूइंग पॅकिंग. इज गेटिंग हिकअप्स एज हाय गायज, गुड इवनिंग. कशें आहाय तुमी सगळीं? आतां लागेज पॅक कोताय आनी आतां आमी सगळी लागेज अशें करून हें गोडमान अरेंज कोता सगलें. जाय रोप आहा, सामान बामान प्लास्टिकचो एक आनी एक लागेज आहा. सामान सगलें A to Z वता वयता आसता. एअर फ्रेशनर आनी सगलें वता A to Z. म्हाका कितें लागत तितलेंच. आतां शेविंग फोम, आतां हँड वॉश, 2 हँड वॉश वता. आनी मागीर तें होली वॉटर, होली ऑयल आनी आतां हितून दाखयलें हितून होली सॉल्ट आहा. आनी हावपा वस्तू बी जायते हावपा वस्तू बी घेयले पयर वचोन. भितर काय नाका हय घाल, अशें मदें मदें घाल. रोप हांव झोपूं ना म्हळ्यार मागीर पूण वेट आसता तेचो. कितें हांवें सगलें वता न्हू तुगेलें सारकें सर्फ वता हांव. मागीर हें सगलें परफ्यूम सगलें वता, तेजेर वेट जाता. जॅल वता, तेल घायना हांव, जॅल वता. 3 जॅल घेयले. मागीर असो हे आयुर्वेदीक साबाव, हे आयुर्वेदीक हे बरें साबाव. कित्याक म्हाका एलर्जी आहा न्हू, तेका लागून हांव ते साबाव हे यूज कोता. हे ना जाल्यार पियर्स यूज कोता. 2 भाशेन. पयलीं हांव पियर्स वतालो, मागीर हांवें हे ऑर्डर केले एमेझॉनाचो. 13 घेयले. 13 म्हळ्यार सारकें पुरो म्हाका. आनी खावपा वस्तू बी तोणें सगलें, बेबिंका, A to Z सगलें वता न्हू हांव. आमगे हेज्यो मॅडिसीन म्हाका फकत ती एलर्जी टॅबलेट्यो त्यो व्हरोंकू पडटाय. म्हाका त्यो घेयना जाल्यार आमगे एलर्जी एक दीस घेयना जाल्यार मागीर साळता आख्खीच. सदां एक घेवपा पडटा टॅबलेट. ती घेयल्यार बरो आसता. आनी तेजे भाशेन असो हो कॅन्डीड हो हांव अशें करून पांय बी हें जाताय न्हू, कित्याक तुगे स्किनी खूब कोंता येतो. तेंका हें जालें कितें हार्टी अशें करून हार्ट होजत जाल्यार थिंगय मारपाक कोंता येता पावडर. आनी तुगे पांयाकू हें बी वेट जाताय न्हू, पांय मोच्यांचेकू स्वेट आसत न्हू, हें पावडर मारल्यार मातशें बरें जाता पांयां. आनी अशें हो फोगा वता 2-3 भाशेन परफ्यूम वता. ते एक 7-8 बाटल्यो तेचो वता कॉन्ट्रेका. आनी मागीर कॉलगेट 2 भाशेन, हिमालयाची. आनी हय मागीर पिकल हाडपा ओलोलें म्हळ्यार होना. वेट बिस्तो वेट जाता पिकल. मागीर तुगेलें तें एअर फ्रेशनर आनी हे म्हणटा बेल्ट मुगेलें.
कामा बेल्ट घालपा पडटा न्हू पेंटाचे बेल्ट जाय न्हू हांव तुमगे सगलें हांव वता हिंगसो वता कितें थंय मुगे युनिफॉर्म ब्लॅक पॅन्ट आनी वायट शर्ट हें हांवें बिमान हाडला तें एक नाजाल्यार तुका थिंगा तुगे आनी टायम पिड्या जाता थिंगा बोटी पावल म्हणटी युनिफॉर्मा तुका लायनी रावपा पडटा हांव तेंका होगो तें एक कॅरिबियन म्हणटाय तेंच घेता आनी पॅन्ट म्हणटा सेम पॅन्ट आनी हे मुगे हे डिनरा उजार जाता तें वायट शर्ट आनी ब्लॅक पॅन्ट आनी टाय हांव सगलें हांव हिंगसो शिंवोन वता मुगेलें ओन तें कामार बेबिंका 2 बेबिंका घेयलें तोणें आनी ब्रश 7-8 ब्रश होता थोडे थोडे आहाय आनी थोडे दुसरे लागींचे आहाय अशें हें ओडून जाता ते जालें तितून शेरोप थोडे शेरोप 4 बाटल्यो 4-5 बाटल्यो वता थोडे शेरोप ते मामी लागीज पॅक कोता आनी हें मुगे हें बॅग मुगेलें मॅडिसिनाचें अंडरवेर ते सगल्यो रोप म्हळ्यार रोबो होना हांव चड होना त्यो टॅबलेट मुगेल्यो हेज्यो विटामिन्साच्यो तेजे 2 इदरू वता एक इदरू पड तुका 1,500 हेची रेट बी सगळी मेन्शन केलो आहा थंय 1783 हे बरें पडटलें म्हाका हो फूम आहा तो म्हाका आख्खे कॉन्ट्रेक्टा वोसोन आनी एक देखून कॉन्ट्रेक्ट मायजू येता ना एक कॉन्ट्रेक्ट मायजू येता प्लस अशें दाखलो काय तितू एक जाली लागेज पॅक जाली ही व्हडली आनी ती दुसरी धाकली ही आतां एक लागेज पॅक जाली मामीन कोरली हांव ही लागेज ही लायक हें आतां वोसोन म्हाका सगळें वस्तू काडूंक पडटाय न्हू तेका लागून ही लागेज वखदां सगळीं हय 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 ती वखदां बी सगळें हें कित्याक थिंगा बोटीचेर तुका तूं कितें थिंगसो मॅडिसीन वता न्हू कित्याक आमगे बोटीचेर मॅडिकल आहा कळना तुका मॅडिकल आहा कितें जालें मॅडिकलां वचूं जाता आनी हांव तेज्या भायर हांव सेपरेट मुगे मॅडिसीन वता हांव तेंगे कित्याक हांव थिंग मॅडिकलाक गेल्यार वेस्ट ऑफ टायम म्हणटाय ती भाशेन तूं लायनी राव आनी हें तें आनी मागीर हांव मुगे कितें आहा तें हांव वता हिंगसो आनी मागीर कितें आमी हिंगसो मॅडिसीन वताय तें तुवें आवट करपा जाय थिंगा आख्खें गेलो बोटीचेर गेलो म्हणटी तुका लिस्ट दिताय ते कितें मॅडिसीन बी हाड जाल्यार थिंगा आवट कर आनी मागीर तें मॅडिसीन ती वताय आनी भायर माताय तूं घेयनाका कित्याक आयज जावन भुरगे फायरू जालो आहाय कित्याक मॅडिसीन इन्स्पेक्शना येताय न्हू तुगे मॅडिसीन बी भायर मेली आनी तें मॅडिसीन हिंग मॅच जालें कितें लायक एग्जांपल डायबिटीज कित्याक वच जावन भुरगे कितें हायड कोताय मॅडिकल आपणा येलें कितें तेका कितें दुयेंस जाल्लें हायड कोताय कळना तुका मुगे म्हणटा हांव सगळें बरयता थिंगा मॅडिकलाचेर म्हाका एलर्जी आहा ती एलर्जी एक आहा म्हाका तेंच आनी कांय ना तें एवरी कॉन्ट्रेक्ट आवट करूंक पडटा आनी तुगे आतां एक्सपेक्शना येयलें तुगे मॅडिसीन आतां एग्जांपल धर तूं तुका कांय डायबिटी आहा आनी तुवें मॅडिकल रिपोर्टाची डायबिटी आवट कोन्ना जाल्यार ते मागीर तुका हें कोताय आनी फायर कोताय कित्याक हांवें चोयलां मुगे एकलो कॅबिनेट फायर जालोलो तेका लागोन कित्याक रॉंग मॅडिसीन बी तातूंत तुका आतां हें आहा कोच म्हणटाय तें कितें दुयेंस आहा आनी तूं तें आवट कोन्ना आनी तुका ती मॅडिसीन आहाय तें मागीर चोयतोलें न्हू इन्स्पेक्शना चॅक कोताय न्हू सगलें आनी मागीर रिपोर्ट कोताय रिपोर्ट कोरून म्हणटी मागीर तुगे मागीर घरा वचपा मागीर तयार करपाची अशें कोन्न आनी मागीर
इतल्यान हांव काबार करतां आनी गायज तुमी म्हजे पासत मागाय कित्याक तुमगे मागणें सारकें मोस्ट इम्पोर्टंट तुमगे मागणें मागा तुमगे मागण्यांची हांव आहा म्हणटाय ती भाशेन कळना तुका आनी म्हजे पासत मागाय थँक्यू तुजे गायज मुगे दोनी लागीं जाल्यो आनी थंय सेकेंड आनी कोण दोन फ्रेंडान फोन मारलो दोन पार्सल हाडून दिता म्हूण तेंगे ती हाल येतली आनी आनी कितें चोल तें मागीर तूं मारतलो तूं जायत स्पेस आहा जाली पयलीं सोम आमी मानता मुगेली लागेज आनी आतां हें मुगेलें युनिफॉर्म हांव हिंगसो शिंवोन वता शर्ट रेडीमेड घेता पॅन्ट शिंवता एवरी कॉन्ट्रॅक्ट म्हळ्यार एक 3-4 वर्स येताय म्हाका पॅन्टा एवरी कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून जायना कॉन्ट्रॅक्ट 3-4 कॉन्ट्रॅक्ट कोंता येताय मागीर सारकी हें जालें म्हणटी हांव ती मागीर भायर मारता पॅन्टा नाजाल्यार थिंगा बुटीक वचून येता कित्याक मागीर सगळो वेट जाता सगळो हय लागेज आमकां 23 आहा दोन बॅग 23 करून जाता म्हळ्यार आमगे ती 23 हांव जावपा दिवपाना उणी कोतलो हांव कांय जोबो हें होना होगो आवड मातशें घेयल्या खावपा मातशें स्नॅक्स चुरा असो तसो घेयला आनी रोप तो हे पाटी मातशें चड रोप वता तें सर्फ आहा तेजे वेट तो सगलो सर्फ आहा रोपाची तितू वेट जायना सर्फ आहा मागीर मुगेली शेरोप्यो वखदां बोखदां तेंचे वेट आनी आतां हे बॅगा हें बॅग आहा हाका बॉम्ब जाला बॅग तेजेक वेट तो आनी कांय ना चल मागीर मेळटा तुमकां फुडल्या व्लॉगार खाले म्हणटा कोण म्हणटा सायडी घेन धर मरे Come here. Apology, pocket hula boshi. आपण उभा था कम बाय मैं फिर पैकिंग जाले ना आता देना इज चेक कोता तो मैं फिर दाडाचे पैकिंग बाबा चेक कोता दाडागे पैकिंग जाले काय म्हणून दादा पैकिंग जाले ओपन को नाका तशें ओके सो गायज तुमी चोयला आसतलें शॉपिंगेचें सो खावपाचें सगळें तें डिटेलान तुमकडेन शेअर केलां कशें कितें काय तें ओके सो हितून काय व्हडलोसो व्लॉग हेच करचो ना डिटेल्सान तुमकां दाखयला तो कितें वता कितें वरना तें ओके होप सो तुमकां म्हाजो सिंपल व्लॉग बरो दिसलो म्हणून पॅकिंग व्लॉग बरो दिसलो म्हणून बी बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा सबस्क्रायब करूं विसरो नाका ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज